गाकुवेदाचे कमिटी मेंबर्स फाटल्या 1 वर्साच्यान आमचे गाकुवेद ह्या मुवमेंटाचो आढावो घेता आणि हे सगळे आढावो घेतल्या नंतर आमकां कळ्ळें की बरेचशे आमच्या समाजाचे जे लोक आसा ते ह्या तेंचे जमनी ह्या प्रोजेक्टाक लागून अफेक्ट जाल्ले आसा आणि हांव आयच्या ह्या प्लॅटफॉर्मार रावन सांगपाक सोदता फाटले 1000 वर्सां पयलीं जे मूळ निवासी आसले तेंच्यांनी ह्या पठाराचो आदार धरून गांव वसयल्लो, तळयो शेतां कसयल्लीं. आयज कोण तरी लोदा येयलो आनी त्यो तळयो ती शेतां आनी हो आमचो गांव उद्ध्वस्त जालो अशें आमी जावपाक दिवचे ना. आमी गाकुवेदाची टीम जी आसा ती गांवांनी वचोन आमच्या लोकांक उलो मारतले आनी आयज जे आमच्या कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत आमचे बांदव जे आसा तांकां वचोन तेंको दितले. गरज पडली ह्यान फुडें जेन्ना कारापूरचे लोक आपलो गांव वाचोवपाक जी पावलां मारतले त्या पावलांचेर आमी तेंच्या बरोबर उबे आसतले हेच सांगता. आनी हो कारापूर जो गांव आसा पळय तो कसोच आमी उद्ध्वस्त जावपाक दिवचे ना.